रामा कणकोणकर हल्ला प्रकरण म्हणजे अटेम्प्ट टू मर्डर जाल्ल्याक आज 8 दीस जाले आणि जो भशेन इन्व्हेस्टिगेशन फुडें गेलां सुरवातेक एक कॉन्फिडन्स अशी आयिल्ली की इन्व्हेस्टिगेशन इज ऑन रायट ट्रॅक पण आता ते मातशें स्लो डावन जालां अशें दिसता स्लो डावन जाल्या सारकें दिसता आता सगळें आसा ते पुलिसांचेर आताच्या काळान ह्या गोंयच्या पुलिसांची क्रेडिबिलिटी इतली आल्ल्या की क्रेडिबिलिटी उरोंक ना आनी ताच्या फाटल्यान बरीचशी उदाहरणां आसा जशें आतां मांद्रेंत मारियाक कशी गाडी घालून चिड्डून उडयली आनी त्या आरोपीक बेल दिली कोर्टान आनी सांगून कितें की पुलीस लॅप्सीस इन द इन्व्हेस्टिगेशन सो आनी कशें सुद्दां आतां काल जेन्ना बेलीक हियरिंगाक आयले ह्या रामा कणकोणकर हल्ला प्रकरणान तेन्ना सुद्दां कोर्टान डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन मारला की जो प्रोसिजर आसा तो फॉलो करूंक ना म्हणून सो पुलीस हांगा मुद्दम करता की इन्व्हेस्टिगेशन डिरेल जावपाक असो लोकां मदीं मागीर दुबाव येता आनी दुसरे सायडीन सीएम म्हणटा की डोंट पॉलिटिसायज द मॅटर तुमी ज्या भशेन वागता ते भशेन पॉलिटिसायज जावचें ना आनी कितें जातलें आनी दर्या चल पॉलिटिसायज जालें वाय इट शूड हॅव अ बेरिंग ऑन द इन्व्हेस्टिगेशन सो इन्व्हेस्टिगेशन आपलें चलपाक जाय न्हू आज एक गोंयान बरें जालां की सगळे कटींग अक्रॉस इवन पॉलिटिकल लायन्स बीजेपीन आसले सुद्दां फुडारी उलोवपाक लागल्या मगोचोय फुडारी उलोवपाक लागला आनी अशे बरेचशे राजकारणान आशिल्ले लोक सुद्दां आतां उलोवपाक लागल्या की गोंयान गुंडाराज जाला म्हणून आनी आयला म्हणून आनी म्हणून लोकां भितर एक भिरांत निर्माण जाल्या सो फायनली म्हजो एक अपील की अजून बरे कांय ऑफिसर आसा इवन आय नो पर्सनली बरें इन्व्हेस्टिगेशन सारकें करून ताचो फायनली आउटकम हाडूंक शकता आनी ते मास्टर मायंड जो आसा आनी लोकांचो दुबाव आसा मास्टर मायंड आसा म्हणून ताचे पर्यंत इन्व्हेस्टिगेशन पावूंक शकता आनी व्हडलो वेळ लागचो ना पूण बरे ऑफिसरांनी फुडें येवचे आनी एक टेस्ट केस अशी धरून एक तुमचीच क्रेडिबिलिटी वाडोवपा खातीर काम करचें अशें म्हाका दिसता.